तिसरी गजाल जी आसा ताचेर काल आमी DGP कडेन उलयल्ले ते म्हळ्यार जे दोन मनीस आशिल्ले, एक म्हळ्यार एकम्प्लीस आनी दुसरो म्हळ्यार ताका पळोवन व्हरपी, हांकां दोगी जाणांक इमिजिएटली बेल मेळ्ळी म्हणूनय टिका जाता. बट फ्रॉम अ व्हेरी लिगल पर्स्पेक्टीव हातूंत भितर पुलिसेचो फॉल्ट आसा? No, yesterday we spoke to the DGP and she said according to the new law in place, IPC आता उरूंक ना, so BNS उरलो आता. So under that law, whatever was possible has been applied. And DGP clearly सांगला की if you are a thief, you cannot be charged for murder, or you cannot be charged in those sections which are outside the scope. Applicable to you. Yeah. So fair enough. I mean, it is justified. I mean, whatever is possible within the law, he has done, and I don't think there is any kind of ambiguity there. But Pramod, again, I will take you a little back on the original point which Lokik has just touched upon. Is आता सगळो पॉलिटिकल आणि तो सगळो वाद जाल्लो आसा. Only one point again, what Pandurang also has said, that it should not be used to settle political scores. तशें मातशें जावंक शकना. Getting the opposition and maybe trying to just punish them in some kind of a way or maybe harass them, तें जावंक शकना. It has to be completely focused on the job at hand. Number one, I mean, it's very simple that first of all, the police could have verified the call logs of the person. Whether there is an allegation saying that the video has been doctored or tampered and there were 3 clips which were made. So everything can be proven in this time. By this time you can use the machinery, get all the call logs, see who has called him, what was the call back, what were the original videos, how they were tampered, everything is on record. So येतून भितर आनी कांयच दुबावच ना. You can clearly go into an investigation. You don't have to do all this कानून के हाथ लंबे जो होते is tick. It's absolutely right, but it should not be so long that it creates a discomfort and it creates a kind of it deviates the subject from to a point. There is a political score to be settled somewhere and it is going somewhere else. Should not go into dead territory. दोनूय कडल्यान आमकां करपाक जाय. आतां ऑपोजिशन आनी पुलिसांचे पर्सनल आरोप केल्ले, म्हणजे काय PI आनी DYSPची नांवां घेतलेली, IPS ऑफिसरांची नांवां घेतली. कशें आहा, तांकांय फॅमिली आसा, ते हर्ट जाल्या. आनी जेन्ना सुलेमानाचो व्हिडिओ आयलो तातूंत ते पुलिसाचीच नांवां घेतलें तेणी म्हटलें न्ही की आपणा 10-12 पुलीस आनी कोण आसा अशें म्हणून. सो पुलीस जे हर्ट जाल्यात, म्हाका दिसता ती डॅमेज ती भरून काडपाक जाय न्ही की बाबा हेणे आपले आरोप कशे केले, कोणाक सांगून केले, म्हणजे कोणाच्या सांगण्या वयल्यान केल्ले काय कितें. सो ताचें एक इन्व्हेस्टिगेशन जातलीच, पुलीस करतलेच तेंचें काम न्ही तें. आपल्यार जेन्ना चार्जीस घातले कोणे तरी एका एक्युजान, तेन्ना पुलीस चेक करतलीच की हें कोणाक सांगलें तेणी केलें काय म्हणून. इतली इन्व्हेस्टिगेशन जातलीच, तातूंत काय ना. हें इन्व्हेस्टिगेशन ह्या आतां जे पॉलिटिकल हेजे करता ते ओके ते सोदून काडपाक जाय जशें पांडुरंग सरान म्हटलें, पण मेन जावपाक जाय एक लोकांतल्यान मनीस सुट्टा पळय न्हू तेजेर तो जो व्हरता तो बेल जालो. सो बेल जालो आतां लोकांक म्हणटा बाबा येतो म्हणटा क्रायम केलो तेणी, पण तो कायद्याच्या हितून खंय तरी कितें तरी तेंचे प्रॉब्लेम जाला आसतले सेक्शना वा कितें तरी तो बेल जावन भायर सरलो. पण ती केस चड सिरियसली घेवपाक जाय कित्याक पुलिसेंतल्या लोकांतल्यान सुट्टा पळय न्हू थंय कितें तरी कडक एक्शन अशें जावपाक, इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय अशें कितें परत घरची न्ही घरचे न्हू म्हणजे मेजर्स गजाली घेवपाक जावपाक जाय त्यो जावप गरजेच्यो. जावपाक जाय. Yesterday, the DGP was speaking on the same subject. What he is saying is basically there should be a graded kind of a system where just purely the law is not implemented, but depending on the severity of the case. आनी एक गजाल जी आसा जी म्हाका दिसता आमी जेन्ना ताचो अभ्यास करपाचो प्रयत्न केलो बेलाच्या बाबतींत, सो दॅट पीपल आर व्हेरी क्लियर, इज दॅट की IPCच्या अंडर पयलीं जी सेक्शन्स आशिल्ली ती सेक्शन्स जर लायिल्ली पयलींची ती आतां लावपाक मेळनात जाल्यार ताका बेल मेळप शक्य नाशिल्लें. पण जी आमची आतां भारत न्याय संहिता जी आसा ताजे अंडर जी सेक्शन्स आसात ती बेलेबल आसा. आनीक म्हाका दिसता जनरली तुमी म्हणटले की ह्याच खेपेक हो प्रश्न कित्याक चर्चेक आयलो की म्हाका दिसता भारत न्याय संहिता लागतकीर
पुलिसेच्या कादयेंतल्यान कोण तरी पळून वचपाची ही म्हाका देशांतली पयलीच गजाल आसतली. सो एज फार एज द सेक्शन्स आर कन्सर्न, आफ्टर द न्यू कोड केम इनटू फोर्स, I believe this is the first case where there is an escape from a police custody. So जी सेक्शन्स लावप जाली ती पयली फावट कायद्याच्या दृश्टींतल्यान टेस्ट जाली आनी ती जेन्ना टेस्ट जाली तेन्ना लक्ष आयलें की बाबा ही बेलेबल ऑफेन्सीस आसात एंड हाजेर परत लक्ष दिवपाची गरज आसा. घडये IPC भितर जी सेक्शन्स आशिल्ली ती सेक्शन्स आनी तातूंतली जी प्रोविजन्स आसात ती ह्या BNS भितर इनकॉर्पोरेट करप गरजेचें आसा काय कितें म्हाका दिसता हाजेरूय विचार जावप आतां गरजेचो. कारण ही केस तशी रेरेस्ट ऑफ द रेरी, जनरली कोणूच ही सेक्शन्स काडून कोणाचे लावपाक मेळनात, पूण ही गोंया भितर घडली. गोंय खुबश्या बाबतींत जेन्ना कायद्याचो प्रश्न येता तेन्ना अशी ट्रेंड सेट करता. म्हाका दिसता ह्याय गजाली भितर आमी ट्रेंड जरी सेट केलो नासलो तरी एक कायदो कसो सुदारपाक जाता त्या दृश्टींतल्यान म्हाका दिसता एक देख घालून दिल्या. बरी देख न्ही ती, पण तातूंतल्यान खंयची बरी आसूं किंवा वायट आसूं त्या देखींतल्यान शिकप म्हत्वाचें. कितें म्हणटा पांडुरंग बाब?